हॅलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कसे आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आहे. सो आता मॉर्निंग ड्युटी आमची आता चोडा पावपा येता इसला. होय आणि हो पावंक वयतालो न्ही ताका सांगलें मातशें राव पयलीं न्ही गुड मॉर्निंग सांग आनी मागीर वच म्हूण आपली कारान. तर देखून तो भायर आहा आनी हांव हिंगा अशें दारा फुडें आहा जाणा. तर आतां तेणें गुड मॉर्निंग तुमकां सांगलें, आतां सोडटा ताका. आतां वच म्हणलें. आं हां सांगता. पल पल पली खंय गेलें हें चेडूं? पली हरी अप बेबी, टायम जालो ऑलरेडी. मागीर म्हाका लेट जातलें, मागीर ताका सोडून तो लेट येतलो न्ही, मागीर म्हाका लेट जातलें तशें तें. आनी हिंगा हांव स्टेप्सा कडेन आहा म्हणून अशें काडोक दिसूंक लागला. ओके पयली से गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. हिंगा सोन सांग बेबी. गुड मॉर्निंग. ते गाय गायन हा सकाळचा टाइम. आणि तुझी बॉटल बोललेली हा? या ओके. मागीर तुका त्रास जावची नाही? ते दिवस सांगताले न्ही पांयां सोललेले म्हणून. because I was in bed. But you do. चल बरें कोण. प्रेज द लॉर्ड. हॅव अ गुड डे. You too. Bye. बाय बाय. आणि आज माझ्या बरोबर किती झाले जाणा, हांव न्हिदूनच उरले गाईज. आणि 8 जाली जाणा. आणि मागीर पलान म्हाका येवन उठयले हालोवन. कितें जालें म्हूण हेका उठूंक ना कशें म्हूण हे न्ही. 8 जाली तरी, नाजाल्यार कितें जाता जाणा सद्दां सद्दां हांव पलाक उठयता जाणा. आज ते उठले आनी न्हेसले बिसले, म्हणलें हाफ तेजे जालेले न्हेसून. आनी मागीर ते चिंतूंक लागले खंय की हांव उठूंक ना कित्याक तो म्हाका येवन न्ही थिंगा बेडरुमान हालूंक लागले कितें जालें म्हणून. कित्याक की सद्दां न्ही अलार्म वाजता आनी तेन्ना उठ्ठा हांव. तर आज चार्जींग डावन आसलेलें, म्हणल्यार चार्ज आख्खी काबार जालेली आनी अलार्म वाजूंक ना आनी हांव उठूंक ना अशें जालें तें. आनी काल राती हांव न्ही चड टायर्ड जालेलें म्हणून गोडेक म्हाजी जागूय जावंक ना. नाजाल्यार अशी जागूय जाता म्हाका मोदें मोदें न्ही. आनी मोदें मोदें जागूय जावंक ना म्हाका अशी एकूय पाटी. तर बरें जालें म्हाका पलान उठयलें जाणा. मागीर पलान उठयलें, बेगीन बेगीन न्हेसलें हांव. आनी नाजाल्यार आज म्हाका चड लेट जाता आसलेलें कामांक. तें चिंता आसलेलें की हे उठून सकोल बिकोल गेला म्हणून अशें चिंतून ते आपले न्हेसीत रावता आसलेले. तर म्हाका लेट जाता आसलेलें न्ही तशें तें. तर आतां न्ही तुमकां हांवें काल सांगलेलें तें की म्हाका आज रांदपाचें टेंशन ना म्हणून. तर खरेंच टेंशन ना. ओके. कित्याक जाणा म्हाजी शाकोटी जाय ती उरल्या गायज. काल रातीच केलेली न्ही हांवें. आनी राती कोण कितलो जेयता, थोडे थोडे आमी जेयताय रातचे. तर जायती आतां ती उरला आनी तुमकां दाखयता आतां हांव. ते गायज आमची कालची शाकोटी आतां जे कितली उरला न्ही, जाय ती आहा ती. आतां आमकां न्ही सुसेगाद पावता आज. आनी शाकोटी न्ही दुसरे दीस म्हणल्यार जे दीस कोत्तायचे ताजे दुसरे दीस आनी टेस्टी जाता. शाकोटी जावं खंयचीय कोडी जावं दुसरे दीस न्ही ताजो टेस्ट आनी एनहान्स जाता जाणा. फ्रेश जितली बरी लागता से कोडी त्याचे दुसरे दीस न्ही आनी बरी लागता. तर आज आमी बरी एन्जॉय करपाची आहे आमची चिकन शाकोटी. ओके. तर चलाय आतां हांव बेगीन बेगीन चाव पिता आनी वयता आमचे कारान. आमची प्लांटां हांयच सुसेगाद बसून तेमकां गुड मॉर्निंग सांगता आनी वयता कामांक. ओके. तर कितें म्हणटा वेदर कितें म्हणटा म्हणलो आज तो बरो आहा न्ही. बरो आहाचे बेस्ट एकदम बरो शायन जावंक लागला जाणा भायर. कामाक वचनासतना खंय भोंवंक वचया म्हणटा न्ही रे. कितें म्हणटा बेल्ट लायता, बेल्टूच लावना हांवें. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. तर कशी आहाय तुमी? आय होप तुमी न्ही सगळीं बरी आसतली म्हणून. आतां म्हाका उगडास येयलो तर चिंतलें सकाळीं करूंक ना जाल्यार कितें जालें, आतां करुया म्हणलें. गुड मॉर्निंग सांग ना जाल्यार गुड इवनिंग सांगया म्हणलें. ओके. तर ते आतां फ्रेंड्स कशी आहे तुम्ही? हय. आनी हें आतां हांव कामासान येवंक लागला, घरा वचूंक लागलें आमी. आनी चिंतलें व्हिडिओ स्टार्ट करता म्हणून. ओके. आनी आज म्हाका न्ही रेस्ट गायज. आज
वत मारूंक लागला असे तर हांव कितें सांगतालें जाणा आज म्हाका न्ही रेस्ट आहा घरान वयपाचें आनी न्हावन धुवन फ्रेशन अप जावन बीन न्ही सुसेगाद तुमचे बरोबर खबरो मारपाची आनी कांय काम ना म्हाका आज केन्ना केन्ना अशें आसलें कितलें बरें लागता न्ही तशें तें तर आतां वयताय घरा तर आतां न्ही हांव घरा पावला आनी घरा पावून न्ही न्हावन धुवन सुसेगाद सोफार बसलाच आहे आणि वाट चयता हांव कोणाची जाणा कॉफीची आमच्या पात्रांवची स्पेशल कॉफी थिंगा जाता रेडी किचनान तर मातशें बसया म्हणलें आनी भायर न्ही बरें वता तर भायर वचूंक बी मेळना म्हणल्यार भायर गेल्याचे तोंडार न्ही म्हणल्यार दोड्यार वत मारता म्हणून तर हिंगा बसून न्ही भायलो व्यू एन्जॉय करता हांव बरें हिंगांतल्यान दिसूंक लागलें बरें वत आनी बरें अशें वारें बी न्ही बरें थंड अशें आहा भायर बरें लागता तर दार देखून न्ही हेंचे उक्तेच दवरला गायज दार उक्तें आहा आनी हिंगा बसून न्ही भायलो व्यू एन्जॉय करता भायर वचनासतनाच आनी आमची शाकुटी आहा थिंगा देखून हांव न्ही सुसेगाद बसला हिंगा नाजाल्यार तुमकां खबर आहा ह्या टायमार म्हणल्यार कामासान येवन न्हावन धुवन मागीर हांव आसता थिंगा किचनान हांड्यो हाली कुल्यार हालीत म्हणल्यार हांड्यो हालीत थंय हांव आनी म्हणल्यार हांडेन कुल्यार हालीत तशें तें तर आतां मातशी कॉफी पिता आनी मेळटा तुमकां ओके तर आतां कॉफी पिता पिता न्ही मातशें भायर येयलेलें भायर मातशें उबें रावया म्हणलें आतां वत न्ही मातशें त्या सायडीक गेला म्हणून तर आतां बरें लागूंक लागला हिंगा न्ही रे तें पात्रांव येयला हिंगा म्हाका चोवन आनी आमचे प्लांट्स बसलायच आहे थिंगा बरे भाशेन आनी त्या दिसांनी तेमकां व्हडल्या पोटान घायलाच त्या दिसान बरें हाय ते जाणा हॅप्पी हाय आतां म्हणल्यार पयलीं न्ही बरें हें जालेलें तें ड्राय जालेलें पयलीं ड्राय जालेलें ते दीस बरें आनी हिंगा हितून घायला न्ही तेन्ना सावन बरें स्कॉड आतां बरें हाय ते हॅप्पी आपले जाग्यार तर आनी तो सनफ्लावर तुमकां दिसता तो येलो असो थिंगा सनफ्लावर आहा ते आनी ते दीस बी न्ही आमी गार्डनान उबी आसलेली तेन्ना हे इगोजीची गांठ वाजताली आनी आतांय से गायज वाजूंक लागला बंद जाली तर ते वो सनफ्लावर न्ही ते दीस बावलोलो म्हणल्यार ड्राय जालोलो आनी अशें न्ही असो हँग जालोलो आनी आतां हितून घायले उपरांत सगळीं न्ही बरी पोत्तून हें जाली अशी से बरो आसता न्ही सनफ्लावर आनी होच हे वो कुशीनूच आसो न्ही एक फ्लावर कितें सांगताय खबर ना हेका पूण एसोच घेवन येयला आमी उगलून आनी आतां विकेंडान वेदर बरो आहा की ना खबर ना तो खबर आहा तुवें चयलेलें पळय चोवंक ना पळय चेना जाल्यारूच बरें कित्याक जाणा मागीर बरो ना जाल्यार मागीर आतां सानूच टेंशन स्टार्ट तकलीन न्ही की विकेंडान वेदर बरो ना आतां कितें चेयना जाल्यार न्ही मातशें बॅक ऑफ द मायंड अशें आसता आं बरो आसतलो घोडेक बरो आसतलो अशें सो चिंतून चिंतून न्ही मातशें हॅपी रावपाचें तशें तें आनी आज पात्रांवान कॉफी बरी केलेली बरी आसलेली अर्दी पिला हांव पूण आनी अर्दी दवरून येयला मातशें चड गरम आसलें आतां कितें गर्मीन न्ही बेगीन थंड जायना च्या कॉफी तशीच उरता ती गरम तर टेंशन ना आनी थंडी आसता तेन्ना 5 मिनटांनूच थंड जावन वयता न्ही रे हय मागीर हांव कितें करता जाणा घडी वचून मायक्रोवेवान गरम करीत रावता आनी मागीर पात्रांव सांगीत रावता वय परतून गरम केलें वय परतून गरम केलें तशें तें आतां टेंशन ना आतां थिंगा दवरून येयला हांव भितर पूण ती थंड जावपाची ना बेगीन आनी कितें म्हणटा तूं कितें सांगूं जाय तुका उलय म्हणलें कितें हांवूच बडबड करीत रावता चयतालो चोडा चयता वयर हें बंद कर म्हाका दिसता ती न्हिदला तेन्ना हांव गेलेलें न्ही तेन्ना आड पडलेलें आसलेलें तें टायर्ड जाला आसतलें तर मातशें न्हिदला मातशें टायर्ड जाता ते आतां चलून येता न्ही तर चलून येता म्हणल्यार टायर्ड जाता ते गर्मीन चड थंडी आसली इतलें टायर्डनेस जायना न्ही देखून आनी आज हांवें से परतून गावन गायला गायज म्हणल्यार गर्मी आनी तो गर्मीन गावन गायलें न्ही बरें लागता जिवाक मातशें अशें कूल अशें लागता जाणा आनी हें चड हें आहा म्हणल्यार हितून चड म्हाका बरें लागता कूल बरें वारें वगलें आसा माझ्या फाटल्यान पात्रांव येयलो भितर कॉफी पिली होय पिता चे हांव न्ही कॉफी दोन गेलेले गाईज आतां कंटिन्यू करता परतून पिवपाची ओके
काल हांवें शाकुटी केल्ली से गाईस, तर म्हाका आज एक कॉमेंट येयलेले की मसाल्यान कितें घायला म्हणून सांग म्हणून. तर हांव सांगूंक सोदता की तुमच्या सामकार हांवें ते ड्राय कोकोनट ग्रेट केलेले हांवें ते घायले रोस्ट करून, आनी मागीर कश्मीरी रेड चिली घायली, आले लसूण घायले, आनी मागीर कोरिएंडर सीड्स आनी जिरे आमचे पडलेले ते जिरे घायले, आनी मागीर सगळे गरम मसाले होल स्पायसीस लायक लवंग, तिकी, आनी मागीर आमची ब्लॅक पेपर, आनी थोडोसो नटमेग, आनी थोडेशे पॉपी सीड्स घायले, आनी कितें हात से म्हणल्यार होल स्पायसीस ते सगळे घायले थोडे, आनी थोडीशी न्ही आमसाण घायली, आनी मागीर टर्मरीक घायले, आनी एक बरो पेस्ट रेडी केलो, आनी मागीर तेजे उपरांत हांवें तुमकां दाखयलेंच म्हणल्यार ऑनियन टोमॅटो घालून बरें फोंड मारले हेका चिकनाक, आनी मागीर चिकन मातशें हाफ डन अशें जालें तेन्ना हांवें मसालो घायलो आनी पोटेटोज घायले. कित्याक पोटेटोज न्ही पयलीं चिकनाच्या बरोबर घालना गायज, कित्याक जाणा मागीर ते पोटेटोज बेगीन शिजताय आनी मागीर मॅश जावन न्ही सगळे कोळीन मिक्स जाताय. देखून जेन्ना मसालो घालताचे तेन्ना तेजे बरोबर पोटेटोज घालताय. पोटेटोज शिजूंक टायम लागना न्ही, तर मागीर चिकन हाफ डन आसता तो चिकन आनी उरलेले हाफ शिजता म्हणल्यार पोटेटोय शिजून वयताय, आनी मागीर कोडी इज रेडी. तर तशें तें तर आनी कोडी न्ही आमची बरी जालेली अजून हा थिंगा हांडेन, आनी आजूय आमी न्ही बरें एन्जॉय करूंक लागले. आनी तुमकां हांवें सकाळीं सांगलेलें दुसरे दीस तेजो टेस्ट आनी बरो जाता म्हणून, तो तशें आज बरो आनी टेस्ट येयला तेका जाणा. आनी आतां हांवें कांतार म्हणलेलें न्ही, तर तुमी चिंता आसतली की एकूच लायन सांगलें आनी स्टॉप जालें म्हणून. तर कित्याक जाणा चड हांव हितून ह्या प्लॅटफॉर्मार चड हांव सिंगींग करूंक शकना अशें म्हणून न्ही हांव केन्ना थोडे म्हणटा. आज जायते दीस जालेले न्ही म्हणूंक ना म्हणून हांवें आज म्हणलें, नाजाल्यार म्हाका चान्स मेळ्ळो तो दीस भर म्हणूंक हा, बिकॉज सिंगींग इज माय पॅशन. हांवें तुमकां पयलीं सांगलां न्ही. तर तशें तर चले आजचो व्हिडिओ न्ही हांव हिंगा सेंड करता आनी परतून मेळया एक. आनी तुमकां न्ही जर म्हाजो व्हिडिओ लायक जाला जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, आनी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायबूय कराय. ओके, कोणें करूंक नाचे तेमी. आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन एक बरें कितें कंटेंट घेवन. टील देन टेक केअर अँड बाय.